जो फाटलो इतिहास जर पळयत अनेक त्रुटी आसल्यो, अनेक आमदार जे असफल आमदार जे सांगे मतदारसंघात जावन गेले हेंची खंय तरी अकार्यक्षमता ह्या हितूंतल्यान दाखोवन दिता. पूण सुभाष फळदेसायान आपली हिम्मतीचेर आनी सरकाराक खंय तरी आपलो वचपा हो घट आसले कारणान आयज ह्या रस्त्याक खंय तरी डांबरीकरणाचे आयज शुभारंभ जो आसा म्हणजे आमी ह्या रस्त्याचे जे फावंडेशन स्टोन आसा तो जाल्लो आसा. आनी Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. मागीर सर दीपक सरान मागीर सर रातची येवन परत तें सगळ्या लोकांक कन्विन्स करून रातचे एकदां बसले सगळ्याक आनी थंयच म्हाका एनओसी दिवन तो विशय सोंपलो. आनी त्यामुळे रत्नाकर बाब मागीर आमचो दत्ता हांचे खातीर हांवें आभार व्यक्त करपाक आनी उपासो जाय म्हाका त्या सगळ्या लोकांनी कन्विन्स करपाचें केलें आनी त्यामुळे तो रिजल्ट आयल्लो आसा. आनी म्हाका सगळे लोक जर एकठांय आसत जाल्यार व्हडली कठीण कांय ना. म्हणजे जशें सकली लोक तुमी हांगा म्हणजे सकल गोंयच्या लोकांच्या समज आमकां काय लागना अशें म्हणून तें जायना. आनी त्यामुळे ह्या तरेच्या सगळ्या प्रकारच्या सुखदुखांक तुमी सहभागी जाले आनी हे आज प्रत्यक्षांत एक सुंदर असो रस्तो जावपाचो जो प्रयत्न म्हाका दिसता योगेश बाबा सांगपाक सोदता की फुडल्या 2-3 म्हयन्यांत तो विशय सोंपोवंक जाय आसा योगेश बाब न्ही रागी सोंपतलो मरे म्हणजे इतल्या वर्सांची प्रत्यक्षा की काय वेळाचें आमकां दुख्ख जाता की आमी हांगाचो रस्तो जो आसा न्ही तुजो सायजिनीचो तो गेले कितलीशींच वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाच्या अशा निश्काळजीपणामुळे तो प्रलंबीत उरलो आनी ताचो एक आनंद लुटपाक जाय पळय आसा न्ही तो ताकाय मेळना आमकांय मेळना त्या वेळाचेर. आनी त्यामुळे तशें जावपाक जायना. मातशें टफ आसा लोक तुका सहकार्य करतले त्यामुळे तो ताबडतोब तुवें कंप्लीट करचो आनी जेणे करून फुडल्या काळामध्ये म्हणजे प्रतिभाक सांगपाक सोदता तुमी गांवचे लोक एकठांय रावत तुमकां लागणारी म्हणजे सरकार म्हणून जे आसा न्ही शिवाय व्यवसाय हांवूय आसा की लागणारे पूर्ण सहकार्य म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी सुद्दां जे आसा तुमी जर लोक एकठांय आसत जर जायत न्ही जाल्यार त्यो हाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कारण तूं शिकिल्लो आसा तुका खबर आसा ते कठीण कांयच ना. म्हणजे एक असो निसर्गरम्य प्रदेशा भागांतलो गांव समृद्ध गांव म्हणजे काजू आसाच अन्य भागांतल्यान सुद्दां जे आसा कमी शिकिल्ले लोक आसा न्ही हांगा स्थायीक जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताजे कडेन 4 पयशे कशे येवपाक शकता हाजो विचार आमी करपाची गरज आसा. नारायणकर गेली कित्येक वर्सां ह्या रस्त्याच्या प्रत्येक फायलीचेर बसून आसलो म्हणल्यार जाता येता. खंय पावला ताजी अपडेट तो परत परत म्हाका दितालो. त्या हातूंतल्यान वयर वताली सकयल येताली. फायली खूब फावटी ह्या 5-6 वर्सां भितर जायत गेल्यो पूण त्या वेळार म्हजे कडेनय पावर नाशिल्लो पूण ह्या 2 वर्सांक ताका चालना मेळ्ळी. ताचे नंतर आतां प्रदीपान ह्या प्रत्येक ऑफिसरा कडेन बसून ज्या ज्या जाग्यार केन्ना कमिशनाक वचपाक जाय केन्ना सभापती कडेन वचपाक जाय केन्ना म्हजे कडेन वचपाक जाय हें जें लिंक दवरलें कॉर्डिनेशन दवरलें आनी त्या कॉर्डिनेशनांतल्यान हो टीम वर्क म्हणून हो रस्तो आयज हांगा पर्यंत जाता. खूब बरें दिसता कारण हो एक लिंक आसा आमकां. आमी आतां ह्या सायडीन गेले जर जायत जाल्यार काजूर गांवांत पावता. काजूर गांवांतल्यान कल्ला गांवांत कल्लांतल्यान मदलो रस्तो हो काजूगट्टो काजूगट्टोवा वयल्यान आमी किस्कोण आनी किस्कोणच्यान आमी पाडी पावतात. एक म्हाका दिसता की आमी 15 मिनटां भितर काजूरच्यान ह्या सायडीन पाडी पावपाक जाता ना जाल्यार आमकां केपेंच्यान येवचें पडटा. व्हडलो रूट घेवचो पडटा 50 किलोमिटर वचचें पडटा आनी हे एक सादारण 10 किलोमिटर 15 किलोमिटरांतल्यान आमी पाडी म्हणजे काणकोण वचपाच्या वाटेर पावतात. हांगा सांगपाक इतकेंच की ह्या ग्रामीण भागांतले लोक आपलो उद्योग वेवसाय शाळा शिक्षण नोकरी हें करता आसतना इतलीं वर्सां कितले त्रास काडले जातले. हांगच्यान आतां हायस्कूल आसा गोकोळ्ळे आमचे प्रकाश सराचें हें आसा दयानंद बांदोडकर हायस्कूल आनी एक बरी गजाल हांगच्यान 6 किलोमिटर एखादे वेळ चलत पसून गेले जर जायत आतां पर्यंत गेली कित्येक वर्सांक हांगा खंय एकूय भुरगो SSCक फेल जालो ना म्हणजे 100%. सुरवात म्हाका दिसता की प्रदीप हांव जेन्ना ITCचो चेअरमॅन आशिल्लो तेन्ना ह्या भागांतलोच एक भुरगो म्हाका थंय मेळ्ळो जो आयज डेप्युटी डायरेक्टर IT जाल्ला. म्हणजे IT जी इन्फोटेक हांव पयलीं चेअरमॅन आशिल्लो. म्हणजे ह्या भुरग्यांचे पळय म्हणजे पोटेन्शियल कितलें आसा कॅपेसिटी क्रिएटिविटी इंटेलिजन्स टॅलंट हे कितलें आसा. प्रदीपा सारको एक भुरगो हातपाय मारत गेलो पूण ताचे पयलीं कितले जाण साडले म्हणून कोण जाणा ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्ले कारणान आनी आयज हो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता आनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यान आमच्यो काजूच्यो बियो पसून माथ्यार मारून थंय व्हरपाच्यो. आमकां खबर आसा की हे सोंपें नाशिल्लें आनी हे उरलें तें फक्त कितें सरकारी अडचणीक लागूनच न्हय तर आमच्या सगळ्यांचे एक NOC म्हणटा ती अत्यंत गरजेची आसा. एक्विजिशन जावपाक कन्सेंट लेटर दिवप अत्यंत गरजेचें आसा. हे कांय कारणाक लागून आमकां मेळनाशिल्लें. आयज आमचे मुद्दाम जावन उल्लेख करपाक जाय दत्ता आनी आमचे रत्नाकर ह्या दोगूय भावांनी ताच्या त्या कॉम्युनिटी म्हणजे आपल्या
कुटुंबाक तांणी सगळ्यांनी समजायलें म्हणून थंयच्यान तर सुरवात जाता. ताच्या नंतर ह्या गांवची प्रॉपर्टी लागता आनीक हाणीय केल्लें आसा. दुसरें आमचे आनी एकटो कोण भाडकार लागता तो पयसो त्या भाडकारा कडच्यान आमी पळयतात. आमी तांचे कडेन उलयल्ले आसात आनीक ते एग्री जाल्ले आसात. अशा खुबशा संकटांतल्यान हो रस्तो आयज वयर पावता. विदीन 2 years हे जे 2 प्रस मोठे प्रस आसले इन केपें आनी आमगे सांगे तालुका. आतां हो जो रस्तो आहा म्हाका केपें स्टार्टींग लागता मागीर सांगे मतदारसंघा पडटा. वावुर्ला हो एक रस्तो आमी लास्ट एक 1.5-2 म्हयन्या पयलीं चालू केलो आनी आज होय काजूकट्टो होय रस्तो इनॉग्रेट करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी. सो हांव दिसता हांव लाकी इतू वर्सांनी इतले तेंपान हे दोनी रस्ते वावुर्लाय जालो आज होय काजूकट्टाय जाता. आनी खूब बरें दिसता जेन्ना हें डेव्हलपमेंट जाता. जर हांव काँग्रेसाचो आमदार हिंगा राजकारण कांय दिसतीपणा आनी हांव मुद्दाम सांगता आमदार ह्या नात्यान 2 वर्सांनी आनी प्रेस भावूय आहाय हितून फोटे मारपाक कांय ना. जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता म्हाका सरकाराचो आदार मेळा ती वस्त मेळा. आनी हो डेव्हलपमेंट जावपाचो म्हाका दिसता जो रोड लायट उदक रस्ते हेल्थ एड्युकेशन हे सरकारान दिवपाचें कर्तव्य आमगे लोकांक. आनी हे आमी जायत वर्सां 60 वर्सांनी गोंय आमगे लिबरेशन जाल्यार आमकां मेळोना. बट बेटर लेट दॅन नेवर. आज म्हाका दिसता सगळे एकठांय जाले. जेन्ना एक टोर्नामेंटाक हांव आमगेल्या कमिशनरा मेळ्ळो तेन्ना ताका विचारलें सर हो आतां आमगे वावुर्ला जाला हो केन्ना जावपाचो. तो म्हणपाक फॉलोअप जाता. सर सुभाष सर म्हणपाक सारको फॉलोअप करीत आसा तुगे आमदार स्पिकर सरूय करीत आहा. आनी डेफिनेटली आमगे एसीन सांगता पण एसीचो PWचो आदार घेवन जो आतां आमगे PW मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर आहा सो तेजोय आदार घेवन म्हाका दिसता आज हो रस्तो तुगेलो तळी पावला. आनी जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता म्हाका दिसता राजकारण जावपाक येना. जायत कडेन अजून राजकारण जाता. हांव हें क्वेश्चन पयलीं आतां मोरपी लाख हांव एक 62 लॅक्सांचें इनॉग्रेशन करून येयलां. स्ट्रीट लायट फ्रॉम वोंटे टू दाबें इतले वर्स लोक मागतालो तो जायना आसलो. आनीक आज आतां सकाळ फुडें आसूं पयलीं आतां इनॉग्रेशन करून येयलां. तशेंच आमगेले रस्ते जावपाक जाय. पयर कितें जालें मुद्दम सांगता हे कडेन आमगेले आमदार एक्स MLA लयता आहा तो सांग्याचो हें कोना आसतलो. बट जायत कडेन अशें जाता की आमात काम कोताय ती पयलीं ते आमदार आयचे कितें म्हणटाय आपण एस्टिमेट केलो. मुद्दम सांगता एस्टिमेट करपाक सांगपाक हें बरें सोंपें बट तें फॉलो अप करून ते प्रोसेस आखो करून ते एस्टिमेट केलो वर्क टेंडर केलो वर्क ऑर्डर दिली हें करपाक बरें कुटींग. आमदार म्हळ्यार जायत सायडमान दिवपाक जाय बट तें फॉलो अप करपाक जाय. आनी आज म्हाका दिसता तुमगेलें नशीब आमगे केपेंकाराचें नशीब काणकोणकारालें सांग्यालें केपेंकारालें नशीब ते आमदार जे कितें प्रायोरिटी दिताय ते थोडी पावपर्यंत काम कोताय. बाब रमेशूय कोता सर सुभाषूय कोता हांवूय कोता. नमस्कार. आमी सांगे मतदारसंघाच्या काजूकट्ट्या ह्या गांवांक भितर आसा जी कावरी पिर्ला पंचायतीच्या अंतर्गत हो गांव येता. जो 60 वर्सां पयलीं साकून लोकांची डिमांड आसलो की ह्या रस्त्याक खंय तरी डांबरीकरण जावपाक जाय. हो रस्तो खंय तरी येवपाच्या स्थितीक आसपाक जाय. पूण खंय तरी फाटले सरकार जो आसा तो अपयशी ठरलो. हांगचे आमदार जे आसले ते अपयशी ठरले. सांगेचो पयलींचो आमदार जो आसलो प्रसाद गांवकर हेणी ह्या लोकांक खूब स्वप्न दाखयलीं खूब लॉलिपॉपां दाखयलीं पूण ते रस्तो करपाक शक्य जालें ना. 5 वर्सां खंय तरी भोंवपाक तेजी गेली पूण डेव्हलपमेंट खंय जालें ना. ह्या हितूंतल्या काजूकट्ट्यांतल्यान दाखोवन दिल्लें आसा. जेन्ना 2000 जेन्ना आतां ह्या हितूंक भितर आमदार जेन्ना सुभाष फळदेसाय जालो आनीक तेजे नंतर मिनिस्टर जालो आनीक मिनिस्टर जाले नंतर तेणी ज्या फायल जी पुटअप जाली ती इतली फास्ट हांगा पुटअप केली की हो रस्तो आयज तेजें फावंडेशन स्टोन हो जाल्लो आसा. आनी ह्या फावंडेशन स्टोनाक भितर आमी पळयता आमचे गोंय राज्याचे सभापती रमेश चवडकर आसतले केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्टा आसतलो किंवा जो एक्स MLA सांगेचो आसा वासुदेव मेंगांवकर आनीक आतां अटल ग्राम हे एजन्सीचे चेअरमॅन जे जाल्ले आसा शशिकांत गांवकर तशेंच अन्य पदाधिकारी तशेंच केपेंचे एक्स MLA एक्स मिनिस्टर जे आसा प्रकाश वेळीप हे सुभाष फळदेसाय बरोबर आयज ह्या फावंडेशन स्टोनाक उपस्थित आसले. एल्टनान हांगा क्लियर केल्लें आसा की डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना खंयचे पॉलिटिकल स्टंट जावपाक ना पॉलिटीक हांगा येवपाक ना कारण गांवचो हो डेव्हलपमेंट हो गांवांक जावपाक जाय आनी तेजे खातीर आपले सहकार्य आमदार म्हणून सदां आसतले. आतां लोकांलो इतलो वर्सांचो डिमांड कित्याक उरतालो कित्याक जायनासलो एक जो फाटलो इतिहास जर पळयत अनेक त्रुटी आसल्यो अनेक आमदार जे असफल आमदार जे सांगे मतदारसंघाक जावन गेले हेंची खंय तरी अकार्यक्षमता ह्या हितूंतल्यान दाखोवन दिता. पूण सुभाष फळदेसायान आपले हिम्मतीचेर आनी सरकाराक खंय तरी आपलो वचपा हो
घट आसले कारणान आयज ह्या रस्त्याक खंय तरी एक डांबरीकरणाचे आयज शुभारंभ जो आसा म्हणजे आमी ह्या रस्त्याचे जे फावंडेशन स्टोन आसा तो जाल्लो आसा आनीक कालांतरान हे दलाल हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा एका हो कॉन्ट्रॅक्ट पडलो आसा आनी 3 म्हयन्या भितर हो रस्त्याचें खंय तरी काम पूर्ण जातलें अशेंच अनेक रस्ते जे आसा तितून म्हणजे साळजिना आसतले किंवा ह्या भितर काजूर वचपाचो रोड आसलो हे सुद्दां खंय तरी मोठें लक्ष दिवन हे खंय तरी कंप्लीट करपाचें ध्येय जें आसा तें आपूण पूर्ण करतलो अशेंय हांगा मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें आसा इन गुवाहाटी उदय देयकर केपें.